बरी आहे नेचोई आयज हांव कोत्ता कुल्ल्याची गोवन स्टायल खारी ओके आमी कितको कोत्ताय तें शेअर कोत्ता तुमकोडे चोयल्या जाली इन्ग्रेडियंट्स दाखयता आनी तुमी ट्राय केल्या जाली आनी तुमी कितको कोत्ताय तें सांगलें जालें शेक म्हणून तूं हांवें शेअर केलो हा ही सिंपल करी ओके आनी लायक कोराय शेअर कोराय आनी सांगाय म्हाका कमेंटा ओके आनी आजून कोण चॅनल सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कोराय ओके आता मागीर मेटा सी यू देन लेटर बाय आयज हांव कोत्ता न्हू कुल्ल्यांचें करी सिंपल करी आं नॉट शेक बट करी सो एश कोन्न क्लीन कोले आनी इंग्रेडियंट्स ऑल लांब कातोला ऑनियन टोमॅटो गेला एक हाफ एक चिली गेल्या करी लिव्स आनी हो बारीक एक सायडीन काट केला पियाव हे दोनी फोंड मारपा आनी हे फ्राय कोरपा ओके आनी हाचो एक नाल गेला कांतिला हेचो ही जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज करता हांव थोडीशी हितूंतलो गरम मसाला आनी हल्दी पावडर ओके दॅट्स इट हिंग हांवें दवरला फ्रायींग पॅन बरें गरम करता आनी तितूंत घालता सोय सोय आनी आनियन घायला आतां न्हू हो हांव फ्राय करता सोय आनी आनियन बरो लायट गोल्डन ब्रावन करता मगे भाजून जाली ऑयल बी कांय एड केलें ना ओके तुमकां जाय जाल्यार एड कोराय हांव सिंपल वेयान दाखयता तुमकां आमी घरां कोत्ताय तें शेअर करता तुमकोडे ओके सो सायडीन कांडोला आतां हें न्हू सारको न्हिवून दी ओके आनी हितून हांव टर्मरीक घालता मुगे क्वॉन्टिटी आहा तितू प्रमाणे घालता हाफ टीस्पून घायला आनी हे गरम मसाला घालता 1 स्पून घातले ओके सो हे न्यूल म्हणटरी ग्रायंड करता हांव हिंगाय गेला एक कढाई ती बरी गरम करता ऑयल घालता आनी फोंड मारता पियो आनी टोमाटाचे सो ऑयल घायलें आतां आनियन घालता आनियन घालता तो भाजोता आनी करी लिव्स घालता ओके हितून घालता टोमाट म्हणजे थोडी हाय न्हू क्रेपू तेका लागून इतलें येयला क्वॉन्टिटी आनी मागीर जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाची हितून घालता जिंजर गार्लीक पेस्ट आतां मिक्सर जारां घायला न्यू ते मुगेले आनी थोडें उदक घालता आनी ग्रायंड करता फायन पेस्ट सो ग्रायंड जालें मुगेलें आतां फोंड मारता मातशें मोडशी दवरलें हांव आतां हितून घातना ह्यो कुल्ल्यो थोडें उदक घालता आनी शिजयता हांव मातशें उदक घालता धांकून कूक करपाचें सो कलर चेंज जालो आनी तें न्हू ग्रायंड केलो मसाला घालता हितून सो अशें करून घायला आतां न्हू शीज दितो 10 मिनट्स विदीन 10 मिनट्स अशें कितें ऑलरेडी कुल्ल्यो बॉयल जाली न्हू 10 to 5 मिनट्स जाल्यार पुरो हितून हांव घालता कोरिएंडर थोडी फ्रेश कोरिएंडर टेस्टा न्हू सॉल्टेड हे आनी इल्लीशी मॅगी घालय थोडीशी मॅगी हांव आनी चिली न्हू हांवें शिजता आसतना घायलोली ओके जायल मुगेली ओके आतां फ्लेम ऑफ करता आनी वयल्यान थोडी कोरिएंडर घालता इट्स रेडी मुगेली क्रॅब करी ओके तुमी ट्राय कोराय आनी सांगाय म्हाका तुमी कितको कोत्ताय तें ओके आनी क्रॅब शेक्याची आहा मुगे रेसिपी पयलीं हितून चोयाय हितून वसाय आनी ओके चॅनलाची आसतली ते सिंपल केलें आतां लंच आमकां ओके